सामाजिक आरोग्य केंद्र जे आसा कुडचड्यार थंय आसा आनी थंय आमी तुमकां एक असो इन्सिडंट दाखयता जो 15 वर्सांचो भुरगो जो वाहीद म्हणटा तो तेका जे चिकन आसा जे मटनाचें शॉप आसा थंय खंय तरी तेंचो कोयतो हो पांयाक लागलो आसा आनी जवळ जवळ 14 स्ट्रेसीस पडलेले आसा. आतां तेजो एक्सरे काडला आनी तेका आतां खंय तरी मार आसा हें पळोवन तेका मडगांव हॉस्पिटल हांगा हें केल्लो आसा धाडलेलो आसा. आमी पळयता की हें जे कुडचडे मार्केट जें आसा थंय पळयलें जाल्यार अल्पवयीन भुरगीं जी आसा 15 वर्सांचो वो वाहीद सुद्दां 15 वर्सांचो भुरगो आसा आनी अशे भुरगे अनेक भुरगीं जी आसा ते ह्या हितून भितर काम करता आनी ऑथॉरिटी जी आसा जे ऑथॉरिटीन हांगा चायल्ड एक्टा प्रमाणे हांगा पळोवपाक जाय आनी जे 15 वर्सां सकयल काम करता आनी जे कोण तांकां 15 वर्सां सकयल भुरग्यांक कामां दवरता अशा मालकांचेर अशा ह्या शॉप वाल्यांचेर किंवा चिकन किंवा मांस कट करता अशा ह्या गाड्यांचेर तांकां पात्रांवाक हांगा खंय तरी शिक्षाही जावपाक जाय. कारण अशे अल्पवयीन भुरगे अनेक हितून भितर काम करता दिसून येता. पूण चायल्ड एक्टा प्रमाणे जर पळयत जाल्यार हांगा कोणाचेंच लक्ष ना. चायल्ड एक्ट जो आसा तो खंय तरी फॉलो जावपाक जाय. आतां हांगा जे स्ट्रेचीस पडला आसा ताका मार चड लागले कारणान आतां तेजे पांयाक लागला ही वेगळी गजाल. जर आनी खंय लागलो जाल्यार मोठी दुर्घटना ही जावपाक शकता आसली. 108 इमिडिएटली आमी पळयता 108 आयज पर्यंत कुडचड्यार जितली इन्सिडेंट जाला थंय 108 ही तात्काळ पावल्ली आसा आनी ती तात्काळ पावून ताका हांगा एडमीट केला हांगा ताका हें केल्लो आसा आनी हांगच्यान आतां ताका दुसरे गाडयेच्यान म्हळ्यार हॉस्पिटल टू हॉस्पिटल ही जी गाडी आसा तेंची ताका मडगांव हांगा शिफ्ट केल्लो आसा. इन गुवाहाटी उदय देयकर कुडचडे.